आज एक इम्पॉर्टंट स्टेप्स घेतले कोर्टान. मेन म्हणजे आज कोर्टान कितल्योश्योच पार्टी जॉईन केल्या ह्या केसीक सुओ मोटो पिटिशनाक. तातूंत कोस्टल बेल्टाचे सगळे पंचायतींक जॉईन केल्या पार्टी म्हणून. गव्हर्मेंटाचे ऑथॉरिटी म्हणजे टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग डिपार्टमेंट, फायर सर्विसीस, मागीर ताचे बरोबर PDA, ताचे बरोबर थोडी म्युनिसिपालिटी खंय CRZ एरियांनी तांचे ह्या ज्युरिस्डिक्शन आसा तांकां जॉईन केल्या पार्टी म्हणून. आणि इम्पॉर्टंटली म्हणजे जे सरपंच वो हारपोरा पंचायतीचो आशिल्लो पळय, जाका लागून हें सगळें घडलां, ताका पार्टी इन पर्सन केला, म्हणजे ताका पर्सनली पार्टी केल्या ह्या केसीन, की ताजे जे कितें रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ती ताजेर फिक्स करपाक. दुसरें म्हणजे जे ओनर्स आसा लुथरा आनी दुसरो ताजो जो ओनर आसा पळय हांकां पर्सनली पार्टी केल्या आनी तांकांय नोटीस काडल्या कोर्टान. आनी कोर्ट ह्या केसीन सिरियसली इफेक्टीव ऑर्डर्स आनी त्यो ऑर्डर्स कश्यो इम्प्लिमेंट जातल्यो हें एन्श्युअर करपाक कोर्ट सिरियस आसा आनी कोर्ट ताजेर सिरियस एक्शन घेतलो. दुसरी गोश्ट म्हणजे आमचे कोर्टा कडेन मागणें आसतलें की हे जे 25 लोक मेल्या तांकां कॉम्पेन्सेशन जे लोक रिस्पॉन्सिबल आसा, म्हणजे ह्या जे ओनर्स आनी ऑपरेटर्स आशिल्ले पळय क्लबाचे तांचेर पर्सनली रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करून तांच्या कडल्यान ह्या लोकांक बेगींतल्या बेगीन कॉम्पेन्सेशन दिवपाचें अशी आमची मागणी आसतली कोर्टा कडेन. सो आज बरो एक स्टेप जाला, पयलो इम्पॉर्टंट स्टेप कोर्टान घेतला आनी आमी आतां फुडें आशा करता आनी आमकां एक कॉन्फिडन्स आसा की कोर्ट इफेक्टीव ऑर्डर पास करतलो आनी ज्यो असली स्ट्रक्चरां आसा खंय कमर्शियल एक्टिविटीज चालू आसा, खंय इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा तातूंत कमर्शियल एक्टिविटीज चालू आसा, ताजे अगेन्स्ट स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाचें कोर्टान ऑलरेडी म्हटलेलें आसा जेन्ना सुओ मोटो कॉग्नायझन्स घेतला तेन्ना. आनी त्या विशयी कशें हें हो जो आसा जो स्टेप्स घेवपाचे जावं कशें हांचे अगेन्स्ट हे कायदे आनी कोर्टाच्यो ऑर्डरी इम्प्लिमेंट करपाच्यो आनी कोणाचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करपाची आनी कोर्ट ताजेर कसो मॉनिटर करतलो टायम टू टायम ह्या विशयाचेरूय फुडें हियरींग जावपाचें आसा. आनी म्हाका दिसता की हें सुओ मोटो पिटिशनान खरेंच बरें इफेक्टीव काम जातलें. सर, फाटल्या 2-3 वर्सांनी कोस्टल बेल्टान ज्यो पंचायती आसा थंय मोठ्या प्रमाणात बेकायदेशीर बांदकामाच्यो जावं बेकायदेशीर वेवसाय हे सगळे तरेचे कोर्टा मुखार नदरेक येयलेले आनी अशें आसतना जर डायरेक्शन खूब गेल्लेलें आसा पूण तरी आसतना एक मोठी घटना घडलेली आसा ही. तुमचें हेजेर कितें मत आसा? ह्या संदर्भांत याचिकेचेर चर्चा जातली? हाजे विशीं चर्चा जातली म्हणजे आतां टायम असो आयला की हे ज्यो ऑर्डरी आसा कोर्टाच्यो इम्प्लिमेंट जावपाक, खास करून कमर्शियल स्ट्रक्चराच्या अगेन्स्ट इम्प्लिमेंट जावपाक, इफेक्टीव इम्प्लिमेंट जावपाक हाजेर ह्या केसीन आतां डिस्कशन जातलें. कित्याक ऑर्डरी ऑलरेडी जाल्ल्यो आसा, ऑर्डरी आसा, कायदे आसा सरकारान केल्ले, ते कायदे इम्प्लिमेंट ग्रावंड लेवलाचेर जावपाक जायना आनी ते कशे इम्प्लिमेंट जातले हाजेर खूब डिस्कशन जातलें ह्या केसीर. आनी त्या बेजिसाचेर कोर्ट हे फावटी ती जी एक्शन आसा पळय ते सारके मॉनिटर इंडिविज्युअल केसींनी मॉनिटर जातले आनी इंडिविज्युअल जे मनीस आसा तांचेर कोर्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करतले. दुसरो जो विशय आसा तो पंचायतीन ज्यो बांदकाम्यो येता तरी आसतना त्यो वयल्या पावंड्यार म्हणजे पंचायत संचालनालय जावं GCZMA हेचेर स्टे जाता आनी मागीर तेजे फुडें कांयच जायना. ताचो विशय ह्या याचिकेन भितर चर्चेंत येतलो. होय विशय फाटले जेन्ना सुओ मोटो कॉग्नायझन्स घेतला कोर्टान ह्या विशयाचेर कोर्टान एक भाश्य केलां की त्या विशयाचेर आमी विचार करतले म्हणून. आनी खास करून हो असो विशय आसा की जेन्ना डिमॉलिशन ऑर्डर जाता पंचायती कडल्यान जावं आनी खंयच्या ऑथॉरिटी कडल्यान आनी एपेलेट ऑथॉरिटीक पावर आसा स्टे करपाची, पण कमर्शियल स्ट्रक्चरची आसा पळय न्ही तातूंत जेन्ना कन्स्ट्रक्शन लायसन्स नासता, जेन्ना ऑक्युपन्सी नासता, जेन्ना टेक्निकल क्लियरन्स नासता तेन्ना एपेलेट ऑथॉरिटीन कमर्शियल एक्टिविटी तरी बंद दवरपाक जाय. म्हणजे ताका खरो अर्थ स्टेटस को जो म्हणटा अपिलान दवरपाचो आसता तो तसोच आसता. तो तुजे कडेन कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना, तुजे सगळे बेकायदेशीर आसा, तरी आसतना तूं बिनधास्त आपले कमर्शियल एक्टिविटी चालू दवरता, हें कायद्यान खंयच बसना. हें हायकोर्टानी खूब फावटी क्लियर केल्लें आसा की एपेलेट ऑथॉरिटीन जेन्ना कमर्शियल स्ट्रक्चराक जेन्ना स्टे करता तेन्ना त्यो कमर्शियल एक्टिविटीज बंद दवरपाच्यो जेन्ना तांकां कन्स्ट्रक्शन लायसन्स जावं ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट जावं टेक्निकल क्लियरन्स नासता तेन्ना. पण एकदां कशें आसता डिमॉलिशन ऑर्डर बी अशी आसता की कन्स्ट्रक्शन लायसन्सूय आसता, टेक्निकल क्लियरन्सूच आसता, पण तातूंत कितें तरी बारीकशे टेक्निकल एरर आसता जावं टेक्निकल ग्लिच कशी आसता ऑर हिच कशी आसता म्हणून डिमॉलिशन ऑर्डर जाल्ली आसता. त्या केसींचो वेगळ्या तरेन विचार जाता. पण जेन्ना कांयच कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना, टेक्निकल क्लियरन्स ना, ऑक्युपन्सी ना,
त्या टायमाचेर कमर्शियल एक्टिविटी इमिजिएटली बंद करपाक जाय आनी हें जें ड्युटी आसा पळय न्ही ही डिमॉलिशन डिमॉलिशन ऑर्डर केल्या उपरांतूय न्ही ताच्या पयलीं सुद्दां पंचायतीची आसा जेन्ना तांच्या ज्युरिस्डिक्शनान कितें कमर्शियल एक्टिविटी चालू आसा आनी खंय थंय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ना शो कॉज नोटीस इश्यू करून मागीर डिमॉलिशन ऑर्डर करपाकूच जाय पण ताज्या पयलीं त्यो कमर्शियल एक्टिविटी इमिजिएटली बंद करपाचें हें काम पंचायतीचें आसा मुख्य काम पंचायतीचें आसा. दुसरें म्हणल्यार ह्या इन्सिडंटा नंतर खूब प्रमाणात जे पळय अधिकारी आशिल्ले तेंचेर कारवाय जाली पूण आतां हो जो विशय चर्चेक येयल्लो आसा आनी हायकोर्टान तेजी दखल घेतलेली आसा तातूंत त्यो तुमी ऑथॉरिटीची बीन कारवाय करपाची बीन मागणी करतले? एक म्हणजे कितें आसा ह्या केसीन जे जो इश्यू जाला आनी ते आमचे सरकारी कर्मचारी आसा तांचेर सरकारान एक्शनूय घेतल्या तर ती एक्शन चालू उरतली आनी दुसरें म्हणजे ही जी अपील आसा जें पेंडींग आसा डायरेक्टरा कडेन तें बेगींतल्या बेगीन सोंपयतले आनी ताजी कितें जो निर्णय आसा तो बेगीन दिवपाचो अशें आमी थारायलां आनी तशें जातलें तें आनी तें दिवपाकूय जाय आनी ताजी गरजूय आसा आनी तशेंच जातलें.